म्हाजे गांवस. आमी ह्या मार्शेल ग्रीन सोसायटीन रावता गेली 3 वर्सां. हांगासर एक्चुअली कशें, हांवें डेवलप एरिया केल्या हांगा. हांगा प्लॉट जाल्ले आसा, पूण हांगासर कितें एक सेफ्टी टँक आसा, ती ओपन आसा. आनी त्या खातीर हांगा गवेरेडे, हांगासर कित्याक ग्रास येता भरपूर, आनी ती खावपा खातीर गवेरेडे येता आनी बाकीची जनावर हें येता, दुकर बी येतात. आनी ती सेफ्टी कितें येतात ते आनी वता, पूण ते तांकां रातचे मे खावपा ती ओपन आहा टँक, आनी त्या खातीर रातचो थंय म्हाका दिसता गवेरेडो पडलो भितर. तो दिसचो नासलो, एक ते बायलेक दिसलो मात्शें शिंगां तेजी हालता, ती आवाज करता म्हणून पळयता जाल्यार तो गवेरेडो. अशें कितके टँक आहात जाल्यार कितें आसता, फुडें फाल्यां जनावरां हीं मुखीं आसता, ती भितर मागीर घुसपडून मरोंक शकता. आतां दिसलें म्हणा ओके, जी दिसना जाल्यार मागीर अशें मरत जाल्यार मागीर खूब प्रॉब्लम जाता न्हय. सकाळीं आमकां एक इन्फॉर्मेशन येयली की खांडोळा माशेल हांगासर एक गवेरेडो जो आहा टाकयेन पडला, आनी त्या बरोबर हांवें सोमतेर आमचे स्पॉटाचे हे आसा पळय वॉलंटियर आहा तांकां घेवन हांव ह्या स्पॉटाचेर पावलो. जाल्यार पळयता जाल्यार एक प्रॉपर्टी आहा, जी प्रॉपर्टीच्या हितून ती टाकी आहा, ती टाकी खूब दीस तिका वापरलेली ना आनी तेजे धापणे ओपन आसले. मे बी ते सायटीक गवत जे आहा ते खावपाक लागून हो जो रेडो आसा तो खाता खाता फाटल्यान कितें तरी डिस्टर्बन्स जालो आसलो आनी तो फाटल्यान भितून गेलो. सो आतां आमी खूब सायटीक आनी एक वॉल आसली जी आमी खणून तेका एक तेका बायपास एक मार्ग तयार केलो आनी डिपार्टमेंटाची फोंडा टीम जी आहा ती येयली आनी तेज्या उपरांत ते उरलेलो जो तो ढाचो आसलो तेका उडोवन तेंचे हेल्प ज्या अली शेख जो आहा तो रेस्क्युअर तोय बी आसलो त्या स्पॉटाचेर आनी तेज्या तेंच्या मदतीन आमी तेका भायर वयपाक सक्सेस जाले. आनी आतां तो ह्या कंपाउंडान एक खंय तरी जागा आहा त्या जाग्यांतल्यान तो आतां ती वाट काडून तो वयपाचे प्रयत्न. एनिमल रेस्क्यू स्कॉड आमचे हय एनिमल रेस्क्यू स्कॉड हे आमच्या ऑल गोंयान आमची एक संस्था जी काम करता. कितलो टायम लागलो रेस्क्यू करपा खातीर तेका तुमकां? आमकां जवळ फक्त खणपाचे आसले तेका आमचे मेंबर्स आसले, तशेंच हांगासल्याचे कामगार थोडे आहा तेंच्यांनी आमकां हेल्प केलो हे खणपाक लागून हेल्प केलो. तेंचे बी आमी टँक्स म्हणटा की खूब खणचे पडले आनी खणोन कित्याक हांगा पोपली नासले म्हणल्यार ते पोपलीनाचे कोण मालक नासलो सो आमी ते मॅन्युअल आमी खणचे पडले. सो इल्ले इल्ले खणोन तेका आमी ते कितें आतां पावसूय आहा आनी तितको आमकां त्रासूय जावना. आनी दुसरें म्हणजे पावस नासलेलो जाल्यार तो गवेरेड्याक भरपूर त्रास जातलो आसलो कित्याक ते हीट तांकां इतके जाता की केन्ना केन्ना ते इतके जाता की ते कलॅप्सूय जाता एटॅकूय येता तांकां जर तांकां रातचे मेळूंक नाले. सो वेरी इजिली जालां तुमचे, तुमकां चड त्रास घेवचे पडूंक ना? त्रास चड घेवचे पडूंक ना. सो हो इजी ऑपरेशन जे आहा ते सक्सेसफुली आनी विदाउट एनी तेणी एटॅक बी तशें कांय करूं ना. कित्याक आमी पयलींच इंटिमेशन दिल्लें की केन्ना अशें एनिमल जेन्ना जे वायल्ड आसता ते तेन्ना भायर सरता पळय वयपाक लागून तेन्ना बोवाळ घालपाचो ना. सो ते फुल्ली आपल्या वाटेन ते वयता.